कोंकणी उलोय लंडन फुलोय. हांव मार्कुस टिकुना गोंयच्या सायबाचो शेजारी. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस आवडेता आनी सादर कोत्ता म्हजी 17वी कविता. कवितेचें नांव जिविताच्या सोमदिरान. देवान दिलां आमकां हें सोबीत जिवीत, सारूंक जाय आमी जाल्ल्या परी तें एक गीत. देवान दिलां आमकां हें सोबीत जिवीत, सारूंक जाय आमी जाल्ल्या परी तें एक गीत. हसोन खेळोन सार आनी राव भलायकेन फीट, साबार वर्सां जियोंक कोर एक चीत. हसोन खेळोन सार आनी राव भलायकेन फीट, साबार वर्सां जियोंक कोर एक चीत. मोनान घडोय नाका जाणट्यापणाची चिंतना, काळीज भुरगें उरोंक मार खोशेची उण्णां. देवाक शिंडो नाका तुज्या हूण गिरेस्त केला म्हूण ताका, पूण तुज्या हूण गरीबूय जायते आसा म्हूण आर्गां दिवंक विसर नाका. पाटी आसतना तुज्या दोळ्यान दुसऱ्याच्या दोळ्यांतलें कुसकूट काडूंक वचो नाका. मोनान घडोय बरी चिंतना, काळीज तुजें खोशेन मात्तेलें उण्णां. काळीज तुजें आसत कुशाल, जिवितार केन्नाच पडचें ना तें दोंडूबाल. जिवितार केन्नाच पडचें ना तें दोंडूबाल. जिवीत तुजें 2 दिसांचें फकाण, हसोन खेळोन सार मोय मोगान. कितलेंय वायट केल्यार तुज्या पेल्यान, राग धरून राव नाका तुज्या मोनान. रित्या हातांनी आमी येता ह्या संवसारांत, देवाचे भिरांतेन चलोन वचोंक जाय स्वर्गा राज्यांत. जिवीत एक 2 दिसांचें फकाण. बऱ्या कर्तुबांचो उगडास उरतलो सगल्यांच्या काळजान, देखून तोडीक पावय तुजें जिविताचें तारूं, नासतना तुफान तुज्या जिविताच्या सोमदिरान. देव बरें करूं.